स्वातंत्र्य दिसा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी लाल किल्ल्यावेल्यान आपलें सगळ्यांत लांब आनी निर्णायक संबोधन केलें. हें उलोवप 103 मिनटां चल्लें. तातूंत 2047 वर्सा मेरेन विकसीत भारता खातीर एक आंखणी अधोरेखीत केल्ली दिसली. आत्मनिर्भरताय, नवनिर्माण आनी नागरीक सशक्तीकरणाचेर खासा लक्ष केंद्रीत करून प्रधानमंत्र्यांनी दुसऱ्याचेर आदारून आशिल्ल्या राष्ट्रांतल्यान आत्मविश्वास आशिल्ल्या तंत्रीक नदरेन प्रगत आनी अर्थीक नदरेन लवचीक देश म्हणून भारताचे यात्रेचो आलेख अधोरेखीत केलो. प्रधानमंत्र्यांच्या उलोवपांतलीं मुखेल खाशेलपणां आनी घोशणा अशे तरेन आशिल्ल्यो. पयलो मुद्दो म्हणजे कसलीच तडजोड ना. पहलगाम हल्ल्या उपरांत जाल्ल्या ऑपरेशन सिंदूरची भारताच्या रणनिती स्वायत्ततेचें प्रदर्शन म्हणून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तुस्त तोखणाय केली. मेड इन इंडिया शस्त्रांचो उपेग करून हे कारवायेंत आतंकवादी जाळे आनी पाकिस्तानांतली मुळावी बांदावळ मोडून उडयली आनी भारत आतां अणुकेंद्रीय ब्लॅकमेल वा परकी अटींचेर येवपी धमक्यांक पर्वो करचो ना अशी नव्या युगाची शिटकावणी आनी संकेत दिलो. सिंधू उदका कबलातीच्या प्रस्नाचेर प्रधानमंत्र्यांनी निर्विवादपणान स्पश्ट केलें, भारतान आतां थारायलां रगत आनी उदक एकठांय व्हांवचें ना. सिंधू उदकाची कबलात अन्यायकारक आशिल्ली हें लोकांक कळ्ळां. सिंधू न्हंय वेवस्थेच्या उदकान दुस्मानाच्या जमनीक शिंपणावळ केली आनी हे वटेन आमच्या शेतकारांक त्रास जाले, तांणी म्हळें. भारत आतां आपल्या राष्ट्रीय हिताचेर तडजोड करचो ना अशें ह्या निवेदनांत परतून स्पश्ट केलें आनी पुरायपणान देशी तंत्रगिन्यान आनी संरक्षण मंचाचेर आदारून देशाची बेगीन आनी निर्णायकपणान वागपाची तांक हाचेर भर दिलो. आत्मनिर्भर भारत, तंत्रगिन्यान उद्देग घटमूट करप ह्या मुद्द्याचेर उलयतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें, दुसऱ्यांचेर आदारून रावल्यार राष्ट्राच्या स्वातंत्र्या विशीं प्रस्न उप्रासतात. पात येवन रावप ही एक मागीर संवय कशी जाता, धोक्याची गजाल जाता आनी तेन्ना दुर्दैवी आसता ती. देखूनच आमी आत्मनिर्भर जावपाची जाणविकाय आनी लागणूक तगोवन दवरपाक जाय. आत्मनिर्भरताय म्हळ्यार फकत निर्यात, आयात, रुपया वा डॉलर न्हय, तर आमचे क्षमताये विशीं आमच्या स्वताच्या पांयांचेर उबे रावपाची तांक. हे फाटभुंयेर प्रधानमंत्र्यांनी जाहीर केलें की भारत 2025 मेरेन आपली पयली मेड इन इंडिया सेमीकंडक्टर चीप सुरू करतलो आनी अणुकेंद्रीय क्षेत्र खाजगी प्रतिनिधींक उक्तो करतलो, जाका लागून उर्जा आनी तंत्रगिन्यानांत अप्रूप अश्यो संदी तयार जातल्यो. प्रधानमंत्र्यांनी दर एका नागरिकाक आनी खास करून तरणाट्यांक जेट इंजिन, सोशल मिडिया मंच, सारें आनी हेर तंत्रगिन्यानाचें देशी पावंड्यार नवें उत्पादन करून राष्ट्र निर्मितींत वांटो घेवचो अशें आवाहन केलें, जे वरवीं भारत आत्मनिर्भर, बळिश्ट आनी संवसारीक पावंड्यार मान आशिल्लो देश म्हणून फुडारांत तयार जातलो अशें हावडे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उक्तायले. भारतान आपल्या फुडारा खातीर म्हत्वाचीं साधनां सुरक्षीत करपा खातीर घेतिल्ल्या धाडसी पावलांचेरूय प्रधानमंत्री मोदी हांणी भर दिलो. नॅशनल क्रिटिकल मिनरल्स मिशनांतल्यान देशांत उर्जा, उद्देग आनी संरक्षण हांचे खातीर गरजेची खनिजां मेळपाची खात्री करपा खातीर देश 1200 सुवातांचो सोद घेता अशें तांणी सांगलें. ह्या खनिजांचेर नियंत्रण दवरल्यार भारताची रणनिती स्वायत्तताय घटमूट जाता, ताजें उद्देगीक आनी संरक्षण क्षेत्र खऱ्या अर्थान आत्मनिर्भर उरता हाचेर तांणी मुजरत भर दिलो. हाका पुरक म्हणून राष्ट्रीय खोल उदकाचें संशोधन मिशन भारताच्या दर्या देगेवेल्या उर्जा साधनांचो फायदो दितलें, उर्जेचेर आत्मनिर्भरताय वाडयतलें आनी परकी इंधन आयातीचेर आदारून रावप उणें करतलें, जें पुरायपणान स्वतंत्र आनी बळिश्ट भारताचें आनीक एक पावल थारतलें. प्रधानमंत्री मोदी हांणी वखदां आनी नवनिर्माणांत आत्मनिर्भरताय मेळोवपाचो उलो राष्ट्राक मारलो. संवसाराची फार्मासी म्हणून
भारताचें बळगें सद्या विकसीत जालां अशेंय तांणी ह्या वेळार मुखार सांगलें. प्रधानमंत्र्यांनी म्हळें, मनीस जातीच्या कल्याणा खातीर सगळ्यांत बरी आनी परवडपी वखदां दिवपी देश म्हळ्यार आमचोच देश कित्याक जावंक फावना. घरगुती वखदां नवनिर्माणांत भारताची वाडत वचपी कामगिरी आनी पुरायेन भारतांत नवीं वखदां, लस आनी जिवीत वाटावपी उपचार तयार करपाची बेगोबेग गरज हाचेर प्रधानमंत्र्यांनी भर दिलो. भारताच्या कोविड-19 प्रतिसादा वयल्यान प्रेरणा घेवन जंय देशी लस आनी कोविन सारकेल्या प्लॅटफॉर्मांनी संवसारीक पावंड्यार लाखांनी लोकांचो जीव वाटावलो, थंय तांणी राष्ट्राक ही नवनिर्माणाची भावना वाडोवपाचो उलो मारलो. संशोधक आनी उद्देजकांक नव्या वखदां आनी वैजकी तंत्रगिन्यानाचें पेटंट मेळोवपाचें तांणी आवाहन केलें. भारत फकत स्वताची भलायकी जतनाय घेवपाची गरज भागयताच, पूण वैजकी आत्मनिर्भरता आनी नवनिर्माणाचें संवसारीक केंद्र जावचें हाची खात्री करून विज्ञान, तंत्रगिन्यान आनी मनीस कल्याणांत देशाचो फुडाकार घेवपाची तांक दाखोवन मुखार वता. मिशन सुदर्शन चक्र रणनीती संरक्षण वाडोवप ह्या मुद्द्याचेरूय प्रधानमंत्र्यांनी मुजरत भर दिलो. भारताची आक्रमक आनी आडावपी तांक घटमूट करपा खातीर प्रधानमंत्री मोदी हांणी भारताच्या गिरेस्त संस्कृतीक आनी पौराणीक दायजांतल्यान प्रेरणा घेवन मिशन सुदर्शन चक्र सुरू केल्लें. तांणी सांगलें, दुस्मानान आमचेर हल्लो करपाचो खंयचोय यत्न आडावपा खातीर भारत मिशन सुदर्शन चक्र ही कार्यावळ सुरू करतात. भारताची रणनीती स्वायत्तताय घटमूट करून वेगान अचूक आनी घटमूट संरक्षण प्रतिसाद वाडोवपा खातीर हो उपक्रम तयार केला. प्रधानमंत्री मोदी हांणी मुखार सांगलें, 2035 वर्सा मेरेन सगळ्यो भौशीक सुवातो विस्तारीत देशव्यापी सुरक्षा ढालीन आस्पावीत करतले, जे वरवीं देशा खातीर व्यापक संरक्षण सुनिश्चित जातलें. त्याच वांगडा भारताची आत्मनिर्भर संरक्षणाची लागणूक दाखोवन दितले. फुडल्या पिळगेच्यो सुदारणा हाचेरूय तांणी भर दिलो. अर्थीक कार्यावळीचेर नियंत्रण दवरपी कायदे, नेम आनी कार्यपद्दती सुदारणा करपाचो हेत आशिल्ले फुडले पिळगेंतल्या अर्थीक सुदारणा खातीर कार्यदळ तयार करपाची घोशणा प्रधानमंत्री मोदी हांणी केली. सरकारान पयलींच 40,000 वयर गरजे भायल्या आडखळीचे नेम आनी 1,500 कालबाह्य जाल्ले कायदे रद्द केल्यात. निमाण्या संसदीय अधिवेशनांत 280 वयर तरतुदी काडून उडयल्यात अशेंय तांणी स्पश्ट केलें. फुडें पळयत जाल्यार दिवाळी मेरेन नेक्स्ट जनरेशन हातूंतल्या GST सुदारणाक लागून दिसपट्ट्या गरजेच्या वस्तूंचेर कर उणो जातलो, जाका लागून MSME, थळावे विक्रेते आनी गिरायकांक फायदो जातलो. त्याच वांगडा अर्थीक वाड करपाक चालनाय मेळटली. चड कार्यक्षम, नागरिकांक अनुकूल अशी अर्थवेवस्था ते वरवीं तयार जातली. PM विकसीत भारत रोजगार येवजण तरणाट्यांक सशक्त करप हाचो चड हातूंत भर आसा. भारताचो लोकसंख्या शास्त्रीय लाभांश घटमूट करपा खातीर आनी राष्ट्राच्या तरणाट्यांक तांचे वाड केंद्रीय भुमिका आसची हाची खात्री करपा खातीर प्रधानमंत्री मोदी हांणी PM विकसीत भारत रोजगार येवजण ही 1,00,000 कोटी रुपया रोजगार येवजण सुरू केली. ताच्या खाला नव्यान नोकरी करपी तरणाट्यांक 15,000 रुपया मेळटले. त्याच प्रमाण 3 कोटी भारतीय तरणाट्यांक ताचो लाव मेळचो ही मोख हे कार्यावळीत दवरल्या. ह्या उपक्रमाक लागून भारताची लोकसंख्या शास्त्रीय तांक खऱ्या अर्थीक आनी समाजीक समृद्धीत रुपांतरीत जातली. स्वतंत्र भारत ते समृद्ध भारत मेरेनचो पूल घटमूट जातलो आनी तरणाट्यांक राष्ट्राची प्रगती आनी उदरगतींत सक्रीयपणान योगदान दिवपाक सशक्त करतले अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मुखार म्हळें. उर्जा आनी अणुकेंद्रीय आत्मनिर्भरता ह्या मुद्द्याचेर प्रधानमंत्र्यांनी भाश्य केलें. भारतान आपल्या फुडारा खातीर म्हत्वाची साधनां सुरक्षीत करपा खातीर घेतिल्ल्या धाडसी पावलांचेर प्रधानमंत्री मोदी हांणी भर दिलो. नॅशनल क्रिटिकल मिनरल्स मिशनांतल्यान देशांत उर्जा, उद्देग आनी संरक्षण हांचे खातीर गरजेचीं खनिजां मेळपाची खात्री करपा खातीर 1200 सुवातांचो सोद चल्ला. ह्या खनिजांचेर नियंत्रण दवरल्यार भारताची रणनीती स्वायत्तताय घटमूट जाता.
ताजें उद्देगीक आनी संरक्षण क्षेत्र खऱ्या अर्थान आत्मनिर्भर उरता हाचेर तांणी भर दिलो. हाका पूरक म्हणून राष्ट्रीय खोल उदकाचो संशोधन मिशन भारताच्या दर्यादेगेवेल्या उर्जा संसाधनांचो फायदो घेतलें, परकी इंधन आयातीचेर आदारून रावप उणें करतलें आनी उर्जेचेर आत्मनिर्भरताय वाडयतलें, जें पुरायेन स्वतंत्र आनी घटमूट भारता कडेन आनीक एक पावल थारतलें. निवळ उर्जेच्या मळार भारताच्या उल्लेखनीय कामगिरीचेर भर दितना प्रधानमंत्री मोदी हांणी नदरेक हाडून दिलें की देशान 2025 वर्सा 50% निवळ उर्जेची मोख आदींच साध्य केली, जें 5 वर्सां आदींच भारतान हुंपलें. तशेंच 2047 मेरेन भारताची अणुकेंद्रीय वीज निर्मिती तांक 10 पटींनी वाडोवपाची येवजण तांणी जाहीर केली. 10 नवे अणुकेंद्रीय विक्रियक चालू आसात, जाका लागून उर्जा सुरक्षीतताय आनी टिकाऊ वाड सुनिश्चित जातली. भारत उर्जा आयातीचेर आदारून ना जाल्यार वाटायिल्ले पयशे शेतकारांच्या कल्याणा खातीर वापरूं येतात, जाका लागून राष्ट्राच्या समृद्धीचो कोणो आनी घटमूट जातलो अशें तांणी सांगलें. अंतरिक्ष क्षेत्राचें स्वातंत्र्य आनी नवनिर्माण हो प्रधानमंत्र्यांच्या उलोवपांतलो एक म्हत्वाचो मुद्दो आशिल्लो. तांणी अंतरिक्ष विज्ञानांतल्या भारताच्या वाडट्या कामगिरीचेर भर दिलो. गगनयान मिशनाच्या यशाच्या नेटार भारताच्या स्वताच्या अंतरिक्ष केंद्राची तयारी सुरू आसा. आतां 300 वयर स्टार्टअप उपगिरो तंत्रगिन्यान, अंतरिक्ष संशोधन आनी अत्याधुनीक संशोधनांत नवें संशोधन करपाक लागल्यात. भारत फकत जागतीक अंतरिक्ष मळार वांटो घेना, पूण देशी उपायांनी फुडाकार घेता हें भारतान दाखोवन दिलां अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. शेतकार भारताच्या समृद्धीचो कोणो आसा ह्या मुद्द्याचेर उलयतना तांणी जाहीर केलें की भारत तांच्या हिता विशीं तडजोड करचो ना. शेतकारांक आनी पशुपालकां खातीर खंयच्याय हानिकारक धोरणां आड वण्टी सारको उबो रावन तांचे हक्क आनी पोटापाणयाची राखण केल्या अशें तांणी म्हळें. तांणी सांगलें की शेती भारताच्या उदरगतीचो एक कोनशाचो फातर उरला. दूद, दाळ आनी ताग हातूंत भारत क्रमांक 1 आनी तांदूळ, गंव, कापूस, फळां, भाजीपालो हातूंत दुसऱ्या क्रमांकाचेर आसा. शेती निर्यात 4 लाख कोटी रुपया हुपून राष्ट्राची संवसारीक स्पर्धात्मकताय दाखयता. शेतकारांक आनिकूय सशक्त करपा खातीर तांणी PM किसान, शिपणावळ येवजण्यो आनी पशुधन राखण कार्यावळी वरवीं चालू आदाराक पुरक जावन भारताची समृद्धीची तांक आनिकूय घटमूट आनी लवचीक उरची हाची खात्री करून 100 मागास शेती जिल्ल्यां खातीर PM धरधान्य कृषी येवजण सुरू केली अशें सांगलें. उच्च शक्तीचें लोकसंख्या शास्त्र मिशन राष्ट्रीय अखंडताय राखप ह्या मुद्द्याचेर उलयतना भारताची लोकसंख्या अखंडताय राखपाचें म्हत्व प्रधानमंत्र्यांनी उलोवन दाखयलें. बेकायदेशीर घुसखोरीक लागून जावपी आव्हानां विशीं शिटकावणी दिवन शिमेचे वाठार आनी नागरिकांच्या उदरनिर्वाहाची राखण करपाची गरज आसा हाचेर तांणी भर दिलो. ह्या हुस्क्याक तोंड दिवपा खातीर तांणी रणनिती आनी समाजीक अशा दोनूय आव्हानांक फुडो करून भारताचो एकचार, प्रामाणीकपण आनी सुरक्षा सुनिश्चित करपाचो हेत आशिल्लें उच्च शक्तीचें लोकसंख्या शास्त्र मिशन जाहीर केलें. मुखार पळयतना PM मोदी हांणी विकसीत भारत 2047 खातीर आपली दृश्टी मांडली. भारताची प्रगती आत्मनिर्भरताय, नवनिर्माण आनी नागरीक सशक्तीकरणाचेर उबारल्या हाचेर तांणी भर दिलो. भारतांतलें बळगें ताच्या लोकांत नवनिर्माणांत आनी आत्मनिर्भरतेचे लागणुकीत आसा अशी याद तांणी नागरिकांक केली. दर एका भारतीयान भारतांत तयार केल्लीं उत्पादनां विकतीं घेवन एक समृद्ध, बळिश्ट आनी विकसीत भारत सुनिश्चित करपा खातीर राष्ट्र निर्मितींत योगदान दिवचें अशें आवाहन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केलें. आनी इतल्यान प्रधानमंत्र्यांच्या स्वातंत्र्य दिसाच्या कार्यावळींतल्या उलोवपाचे हे ठळक अंश सोंपले. अणकारपी आनी वाचपी हांव मुकेश थळी.